आतां हांगा पळया, हें आतां रोडाचेरूच हांगासर आतां RR टावर बिल्डींग आहा एक, आनी फुडल्यान आमच्या हो टेम्पो स्टँड आमचो, आनी तो मेन रोड पळय हांगा पळय. हें आनी सेम अशेंच खंय 15-15, 20-20 कचरो असोच पडलो आसता. लोक हाडटा उडयतात. आतां बिल्डिंगेनूय मुन्सिपाल्टी येता आसलो व्हरपाक, म्हणजे खंयचे लोक उडयता तें कळपाक लागून आतां मुन्सिपाल्टीक कितें जर करचें पडटलें, एक तर तांकां CCTV घालचेच पडटलें, नाल्यार अशेंच कितल्याच कडेन अशें आतां हें आतां असले गार्बेजचे आतां स्पॉट जाल्लेले आहात. फाटल्या फावटी आमी पावसान हेजेर व्हिडियो केल्लो, मागीर हांव कितें जालां तें आतां पळय रस्त्याचेर सामकें मेन रोड आसा हो पार्किंग. हें पळय कसलो हें पडलेलें आहा पळय, हांगा दाखय पळय, हें हाडां पडलेलीं आहात. तशेंच म्हणून सांग हॉटेलाचे आहात, कसले आहात पळय हांगासर गार्बेज आतां ही. आनी तशें आमी आतां हांगा दाखयला तुमकां पानकारा शॉपाच्या लायनीक सेम तसलेच गार्बेज, ती रस्त्यारूच आनी ही रस्त्यार, तेजे वयर अशें रस्त्यार तशें खुबशे आहा. म्हापशान वयता थंय सेम प्रॉब्लेम जाल्लेले आहा. हेजेर कितें तर करा दाखयता. नांव कितें? हांव रुपेश शेट्टी. हांव हांगा रावता. म्हाजें ऑफिस आसा हांगा RR टावर बिल्डिंगेन, आनी हांव सेक्रेटरी हांगासर सोसायटीचो. सो हे जो कचरो जो सगळे बिल्डिंगे सरावंडींग जे लोक आसा पळय सगळे उडयतात. इतकी घाण जाता पळय ही, काडपाक सुद्दां येना मुन्सिपाल्टीचे लोक. एक 15-20 दिसांनी येता, क्लियर करता वयता, आनी हे सगळो उडयल्ल्या कारणान कुत्रे बित्रे सगळे पसरे येतात सगळे, आनी सगळी घाण जाली आहा. शॉपां बंद ठेवची पडटा ही पळय, ही शॉपां बंद थेयल्या. रेंटाक सुद्दां कोण घेयना. ओनर बंद करून तो घरा भरला. तो मेंटेनन्स सुद्दां फारीक करना, कित्याक हें आमकां दाखयता ही घाण सगळी जाल्या ती. सो हेचेर उपाय कितें तरी करचो मुन्सिपाल्टीन, इतकेंच मागता हेंच्या कडेन. आतां कचरो कोण उडयता आसतलो हो कचरो? आतां हे एक्चुअली मुन्सिपाल्टीचे जे व्हरता, आमचो हो ड्राय वेस्ट सगळो हांगासर आसा. ऑफिसां सगळे बिल्डिंग, आमचे ऑफिसीस सगळे ही कमर्शियल बिल्डींग. बाकी सरावंडींग रेजिडेन्सीस आसा पळय ती सुद्दां कचरो उडयता. हांगा झाडां कातरलीं हांगा उडयतात. सगळो तरेचो कचरो हांगा येवन उडयतात. पूण हो क्लियर करपाक नाल्यार हेका सोल्युशन तरी कितें काडपाचें. हांगाच्यान बाबा खंय दुसरे कडेन व्हरपाक जाता जाल्यारूय पळोवपाचें, कित्याक हांगा ही ड्राय ही आमची एरिया आसा पळय ही, हांगा बिल्डींग अजून जावंक ना. ह्या सायडीन बिल्डींग ही सायडीन ही एरिया अशी कोण येना हांगासर रातचो पिनसांजो. कितें उडयलें कशें उडयता आनी वयता हांगासर. हांगा रातचे लोक बियरी सुद्दां पिवपाक बसता हांगासर. रातची लायट नासता हांगासर, बियरी फोडटा, बाटल्यो उडयल्यो गेले. तो कोण पळोवपी ना हांगासर. सो मातशें मागता की कितें तरी करपाचें हेचेर सोल्युशन कितें करूंक जाय. हय, नाल्यार हें वाडत रावतलें. करेक्ट. आनी कोणाक गाडयो पार्क करूंक मेळटा त्योय मेळना. त्योय मेळना. गाडयांचो इश्यू जाला. फाटी RTOचे येयले हांगा तालाव दिवन गेले, कित्याक दोनूय सायडीन पार्किंग केल्ल्यो. सो रितसर पार्किंगूय करपाक मेळना गाडयो. आनी आमी पयले फाटल्या दिसांनी येयल्ले पावसान तेन्ना उदीक हांगा वयरसून वतालें, आनी हेज्या बरोबर ही सगळी घाण सगळी घाण सगळी रस्त्यार पावली. ते मॉस्किटोज जाल्ले, आनी गटरूय तेंचे ते खोललेले ना, ते गटरूय सगळे भरलेले आसा, कचऱ्यान सगळे भरलेले आसा. आतां आमी तुमकां डी पानकाराच्या थंयसर दाखयल्ले कचरो दाखयला, थंय 2 स्पॉटार दाखयल्ले. तशेंच आतां आमी RR टावर्स येयल्यान, म्हणजे आमचो पयलींचो हांगासर टेम्पो स्टँड आसलो पळय थंय मड्डार म्हणटात पळय, जस्ट फुडें नंदादीप बँक आसा तेच्या फुडें. आनी पळय ही हांगा आतां वारें येयले, वाऱ्यान पळय हें कितें आतां पळय ही परिस्थिती पळय, ह्या आख्ख्या लोकांच्या घरांनी शॉपांनी चल्ली ही घाण ही आतां. अक्षरशर म्हणजे मुन्सिपाल्टीक आतां आमच्या एकट्या कलिगान उलयलो हांगासर रावता तेजे ऑफिसांत, तेणें सांगलें तशें की ही घाणीक लागून लोकांनी हांगासर मांड सुद्दां बंद केल्यान, रेंटाक सुद्दां कोण येना म्हणटा तो. म्हणजे अशी परिस्थिती जाल्यान की मुन्सिपाल्टीक आतां आमी कितें म्हणचें तें समजना. आतां पळय लोकांनी तुमी टॅक्स व्हरतात, गार्बेजीचो व्हरतात, पूण लोकांक हांगा धंदो बंद करचो पडटा. कित्याक तुमची ही असली नाशाडी करतात, दाखयतात पळय तुमी लोकांक ही घाण दाखयतात म्हणून लोकांचो आयज धंदो बंद जाला. आनी तुमी टॅक्स हे ते तुमी घेवपाचें सोडिनात, पूण तुमी हांगासर हेजेर तोडगो काडूंक जाय. तेणें सांगलें तशें हो आतां गार्बेज हांगा आतां दोनाय सायडीक घरान फाल्यां की हांगा बिल्डींग येयलकूच मागीर आनी कितें जातलें हांगासर लोकांचे हांगासर हे गार्बेज व्हरात 4-5 गाडयो लागतात. ती परिस्थिती आहा. तेन्ना तेणें सांगलां तशें होय हांगासलो गार्बेज तुमी काडपाचो, आनी जळी मळी तुमकां हांवें सांगलां तशें त्या स्पॉटार तुमी कॅमेरा बसयात, जेणे करून कोण उडयता पळय तो तुमकां इजिली सांपडटलो, आनी तेजेर तुमी ताका फायन धाडा मरे. तें तुमच्या कडेन जायना. फाटली CP आसली ताकाय हांवें सेम प्रश्न सांगलेलो असो, पण तुमी इम्प्लिमेंट कांय करिनात. तुमी फक्त तुमची खुर्चेचेर हे करतात आनी कांय ना. हेच्या पयलीं कडेन आमचे म्हाका दिसता दुर्दैव दिसता की उलोवपाक सुद्दां मुन्सिपाल्टी शेखर बाब कितले तुमकां व्हिडियो दाखयता पण तुमकां एकदां दोळे आड करतात तुमी. पण सेम म्हणचें पडटा आमकां मुन्सिपाल्टीक अशी परिस्थिती जाल्या. तेन्ना
हेचेर आमी तुमकां दाखयता पळय हे कितें कितें ते ताबडतोब करान तेंच्यार इम्प्लिमेंट करा आनी कचरो काडा आनी लोकांक बरें सुशेगाद जगोंक दियान तुमी. थँक्यू. हांगा रावता इतर ऑफिस आसा आमचें. ऑफिस नाव कितें तुमचें? मंगेश वजे. हय, तुमकां कचऱ्याचो त्रास जायना ह्या? भरपूर त्रास जाता सदांच हांगा पार्किंग सुद्दां येताना लोक सुद्दां येता ते म्हणटात की कचरो तुमच्या दारान आसता सगळो आनी घाण कशी करता सगळे. म्हणल्यार म्युन्सिपाल्टीक तुमी कंप्लेंट बी कितें केल्या? म्युन्सिपाल्टीक लेटर बी सगळे जाल्ले आसा ऑलरेडी, पण काय थोडी जातात एक 4 दिसांनी परत काडटात, परत तशेंच चालूच आसता. आतां कितें करूंक जाय म्हणटा हेजेर म्युन्सिपाल्टी? म्युन्सिपाल्टीन रेगुलर तरी एटलिस्ट काडूंक जाय, नाल्यार आनी कितें ते सोय करपाक जाय दुसरी. कित्याक एक्चुअली हो जागो न्हू हो उडोवपाचो. जागो न्हय, कित्याक हो रोड सबंद सारको फूल. ताका लागून तेंच्यांनी कितें एक्शन घेवंक जाय, नाल्यार एक्शन घेवपाक जाय, नाल्यार चालूच उरता अशेंच आनी घाण जाता. इवन त्यांनी शॉप सुद्दां आपले बंद दवरला. सारकें तेंचें. तो आमच्या कडेन आतां कमिटी मेंबरा कडेन येवन परत परत कितें कितें सांगता की तुमी हें काडिना हें करिना. आमी फॉलोअप करतात तरी काय इशू जायना. आनी एक्चुअली तुमचें काम न्हू काडपा, हें रोडार आहा न्हू. रोडार आसा एक्चुअली हांगा उडोवपच नाही. कोण येवन उडयता कांयच खबर ना. बरें, थँक्यू. थँक्यू.